आमचे गावचे लोक आयज रस्त्यार येता येवपाचें कारण आयज फाटल्या 3 वर्सां पयलीं आमी आयज पंचायतीक लेटर केल्लें की आमकां वास येता म्हणून. आनी वास म्हणल्यार कसलो की तो पार्सेकर हो जो मनीस आसा तेणी हांगा एक फॅक्ट्री एस्टाब्लिशमेंट केला. ती फॅक्ट्री तो टोटली इलिगल चलयता आनी तेजो आयज आमच्या ह्या वाठारान आमच्या ह्या गांवांत तेजो इतलो वास स्प्रेड जाता की लोकांचे राणीमत हांगा आमकां खूब डिफिकल्ट जाला. फाटल्या दिसान पंचायतीन तेजी एनओसी रिवोक केल्ली. जेन्ना पंचायतीन तेजी एनओसी रिवोक करून तेणी एडिशनल डायरेक्टरा कडेन तो अपिलाक गेलो आनी ताका अपील दिवन तेणी थंय ताका स्टे मेळ्ळा. स्टे मेळून तरी सुद्दां तेगे जें कितें ऑपरेशन आसा तें कंटिन्यू प्रोसेस आसा. सो आयज असो प्रसंग येयला की लोकांचेर आमकां आयज हांगा रस्त्यार येवचें पडलें. रस्त्यार आनी लोकांचें हांगा राणीमत इतलें डिफिकल्ट जाला की लोकांक हो वास सोसूंक जायना जालो. दुसरी गजाल म्हटल्यार आयज तेणी आमच्या भुरग्यांचेर केसी घालपाक केला. ऑलरेडी आमच्या भुरग्यांची 2-3 भुरग्यांक आमकां लेटरां सुद्दां येयली. फाटल्या दिसा आमी मुद्दाम पुलीस स्टेशनार वचून जें कितें आमचो भुरग्यांचो तेणी स्टेटमेंट आमी रिकॉर्ड केला. तरी आनी तेजें जें कितें प्रोसेसींग आसा तें तरी कंटिन्यू आसा. आमी जायते फावटी आमी रस्त्यार गेले, आंदोलन केलें. आमी जी आमचो जो वॉयस आसा तो आमी मिडिया थ्रू आमी लोकांक मुखार पावयलो, पूण तरी आजून तेजेर खंयच कांय आजून एक्शन जायना. हो जो इश्यू आसा हो हांगा गांवा पुरतो ना, आख्खे गोंयभर हो जो इश्यू आतां आमकां रेस करता आमी. फाटल्या दिसान तांकां जें परमिशन दिल्लें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान की 16 टन तो वेस्ट हाडटा, खंयची ऑल ओवर गोंयची जो वेस्ट हाडून तो हांगा आमकां सनसोडो करता आनी हांगा हाडून ती सगळी वेस्ट हाडून तो ट्रीट करता आनी व्हडली चिमणी बसयला आनी रेंडरींग प्लांट बसयता. रेंडरींग प्लांटाचे तेणेन कांयच परमिशन ना. कित्याक जेन्ना आमी जे सगळे डॉक्युमेंट पंचायतींतल्यान काडले तेन्ना आमकां कळून आयलें की तेजे कडेन फकत पोयट्री शेड आनी 2 लेबर रूम आनी कन्स्ट्रक्शन इतलें तेजे कडेन परमिशन आसा आनी तेजे भायर तेजे कडेन कांयच कसलेंच परमिशन ना. आनी तेज्या आदारार तेणी पोयट्री कन्स्ट्रक्शनाच्या आदारार तेणी ते फूड प्रोसेसींग बिजनेस हेजे लायसन घेयलें पंचायती कडसून. आनी जेन्ना फूड प्रोसेसींग हो बिजनेस आसा हो टोटली इंडस्ट्रियल झोन आनी जी ती जागा आसा ती ऑर्चीड लँड आसा. ह्या जाग्यार तेणी तो सेटअप केला. एक्चुली ती ताका कन्वर्ट झोन चेंज करपाक जाय आशिल्लो, ते तेणी कांयच करूं ना आनी हो तो इलिगल जो कितें प्लांट आसा तो हांगा तो रन करता आनी आमच्या सगळ्या लोकांक हांगा त्रास जाता. दुसरी गजाल म्हटल्यार हो जो सगळो इश्यू आसा तो आमी ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, पंचायत तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन हो आमी जो इश्यू आहा तो आमी सदांच तेगे रेस करता. आनी पूण आजून तर आमच्या लोकांक हांगा न्याय मेळूना म्हणून आयज आमच्या लोकांक हांगा येवन रस्त्यार बसचें पडलें. हो सपोज जर तर आमकां लोकांक न्याय मेळना जाल्यार हो जो प्रोटेस्ट आसा तो कंटिन्यू कॅरी फॉरवर्ड उरतलो आनी आमी आमचे लोक हांगा डेली बसतले. हांव तुमचे थ्रू हांव कितें म्हणटा मिडिया थ्रू की हो जो आवाज आसा आमच्या लोकांचो तो फूल गोंयभर पावूंक जाय. आनी हांव CMा लागीं मागता की तेणी दोतोरा लागीं मागता की तेणी आमच्या ह्या संदर्भात तेणी येवन हांगा आमच्या लोकांक जो कितें इश्यू प्रॉब्लेम जाता ते आमचे सॉर्ट आवट करचो आनी आमकां न्याय मेळचो. थँक्यू.